तुमी पळयतात, आमी आसा गुडीवाडा अण्णे हांगा आनी हांगा काल अरावंड सकाळची 9:30 एक फेटल एक्सिडंट जाला आनी त्या फेटल एक्सिडंटाक अरावंड 71 एजीची रेवती गांवकर म्हण ती आत्तां हांगा ह्या स्पॉटार मरण पावल्ली आसा. ही घटना सकाळी 9:30 जेन्ना खंय तरी बस स्टँड आसा आनी ती क्रॉस करताली तेन्ना खंय तरी एक जी प्रायवेट बस आसा ती कुडचडे काणकोण रुटाची, तिणें खंय तरी क्रॉस करतना तिका धक्को दिला आनी ती ऑन the spot तकली तेजी रस्त्यार आपटून तिका ऑन the spot तिका मरण पावलें आसा. त्या प्रमाणे केपें पुलिसांनी म्हायती दिल्या, जे बसीन धक्को दिल्लो तिजेर रॅश एन्ड निग्लिजन्स ड्रायव्हींग म्हणून गुन्यांव नोंद केल्लो आसा आनी सद्या ती बस पुलिसांनी एटॅच केल्ली आसा. केपें पुलिसांनी ऑलरेडी हो ही घटना जाल्या 24 तास जाल्ले, बॉडी आसा ती पोस्टमॉर्टमाक दिल्ली आसा. आनी तुमी पळयता, हो रोड आसा तो सामको नॅरो आसा, टर्न आसा, दोन सायडीन टर्न आसा आनी खंय तरी ह्या जाग्यार गाडी येता त्यो स्पिडीन येता आनी जे सिनियर सिटीजन्स आसा तांकां खंय तरी हे रोड क्रॉस करपाक त्रास जाता आनी हो अपघात तेच खंय तरी तेच गोश्टी लागून घडलेलो आसा. हांव अण्णे केपें साकून गोमंतक टीव्ही खातीर क्रिस्तानंद पेडणेकर.